1213 बायक्स आयज आमचे नोंदणी जाल्ली आसा आनी ताचे शिवाय अनेक लोक स्वयंस्फूर्तीन आयिल्ले आसात आनीक हो चवथो दीस जावन आसा आनीक सांग्या भितर ताचें भव्य स्वागत जाल्लें आसा। हो रूट आसा पळय सांग्या बस स्थानका वयल्यान आयज सकाळच्यान सगळें आयोजन जाल्लें आसा आनी हातूंतल्यान सांग्या बस स्टँड तशेंच उगे पंचायत मागीर भाटी पंचायत मागीर वाडे पंचायत मागीर नेत्रावळी पंचायत आनी ताचे नंतर फिरून रिवणा पंचायत असो हो मार्ग आसा आनी तातूंतल्यान म्हाजो ताचो समारोप जो जातलो तो म्हाका दिसता आमचो रिवणा पंचायती जांबावली ह्या दामोदर देवस्थानाच्या प्रांगणान भितर परत ताचो समारोप जातलो आनी कल्चरल प्रोग्राम्स जातले। हांव मागता हातून भितर ह्या संपूर्ण दिसभराच्या प्रोग्रामान भितर अजून जे जे लोक इच्छूक आसात तांणी स्वयंस्फूर्तीन हांगा येवचें। भगवान बिरसा मुंडा ही एक अशी व्यक्ती आसा देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर चळवळी खातीर एक क्रांतिकारी पावल जाणें पयलीं उबारलें ज्या जाग्यार ब्रिटिशांचो छळ जातालो, ब्रिटिशां विरुद्ध कोण ब्र काडनाशिल्लो, सगळे स्वतंत्र मागीर संग्राम जो जालो ताच्या नंतरचो पण सुरवातीचो संग्राम हो आदिवासी समाजाच्या एका युवा तरणाट्यान सादारण ते 20-21 वर्सांचेर आपल्याचेर जावपी गुलामगिरी, आपल्याचेर जावपी अत्याचार आनी ह्या परकीय सत्ते विरुद्ध जर लढो दिलो आणि त्या काळान भितर हाल अपेष्टा सोडली, ब्रिटिशांनी तांकां भितर उडयलो, ताचे हाल केले आणि 25 वर्सांचेर तांचो देहांत जालो। पूण ह्या इतक्या कमी वयान भितर एक यशस्वी अशें नेतृत्व आयज आमी तांकां भगवान इतक्या खातीरच म्हणटा जे तांचे स्फूर्ती चेतना पळयले जर जाय जाल्यार ते एक युगपुरुश आशिल्ले, नाजाल्यार अशे प्रमाणाची शक्ती कोणा कडेन आसना। आनी पयली जी म्हाका दिसता किट्टी पेटयली, ज्योत पेटयली, मशाल पेटयली ह्या स्वतंत्र चळवळीची ती भगवान बिरसा मुंडान चलयल्ली आसा। आनी आयज आमकां पळयतात कितलीशींच वर्सां देशाच्या स्वातंत्र्याक जालीं, पूण देशाच्या स्वातंत्र्याच्या नंतर आयज भारतीय जनता पार्टीचे 2014 जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयले आनी आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी सत्तेर आयले त्या वेळार इतिहासाची परत एक फावटी जागृती जाली आनी भगवान बिरसा मुंडाचे जे अलौकिक अशें हे आशिल्ले आमचो इतिहास आशिल्लो तो परत एक फावटी आमच्या युवकां भितर दवरतात। आयज भगवान बिरसा मुंडाची आमी ही एदी मोडली जयंती किंवा ताच्या कार्याची पावती दिवपा खातीर आमी करतात, कारण युवकां भितर ती स्फूर्ती, ती चेतना, ती हे म्हणजे रक्त सळसळटा। फाटल्या 3 दिसांचो आमकां रेस्पॉन्स मेळ्ळो न्ही, अप्रतीम रेस्पॉन्स। म्हणजे 15 दीस साकून आमी साखळेचेर येता आसतना जवळ 1,500 बायक्स आणि 15 दीस साखळी साकून आमी फोंड्याक येता आसतना जवळ 2,500 ते 3,000 बायक्स आणि काल आमी जवळ 1700 बायक आशिल्ल्यो। म्हणजे आजूय तसो प्रचंड मोठो उजार आसा सांगेवानाक आमकां मेळटा। त्यामुळे की आमचो उद्देश जो आशिल्लो की समाजातल्या नागरिकांमध्ये देशभक्ती निर्माण करप आणि ताचें एक भगवान बिरसा मुंडाची जयंती निमित्त तांचे पण समाजामध्ये समाज फुडें वचतो, ते समाजामध्ये अशा तरेचे बरी कामां जातली, परत बरे नागरीक समाजामध्ये करपाक जाय ह्या दृश्टिकोनाचे आमच्या देशाचे पंतप्रधान निर्णय घेतलो आसा। आनी म्हाका दिसता त्या तरेन संबंद गोंयभराच्या लोकांनी जो रिस्पॉन्स दिलो की आमी पयले ताजें आयोजन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सादारणशे 1 म्हयने आमी सादारणशे 1 लाख लोकां मेरेन पावले आनी 1 लाख लोकांचे पावता आसतना आमी एक टार्गेट आशिल्लो की भगवान बिरसा मुंडा हो कोण हें संबंद गोंयच्या जनतेमध्ये प्रत्येकामध्ये पावचे, यूट्यूबाच्या माध्यमांतून पावचे, सोशल मिडियाच्या माध्यमांतून पावचे आणि अशा तरेचे प्रिंट मिडिया माध्यमांत पावचे आणि 1 लाख लोकांनी जर आमी 10 लोकांक सांगले जाय जाल्यार सादारणशे आमचे 10 लाख ते 20 लाख लोकांक पावूंक शकता। हो कन्सेप्ट आमी विचार करता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता 100% यश आसा। आणि हो कार्यक्रम आसा की आमकां 20 तारखेक काणकोण समारोप आसा आणि समारोपाचो कार्यक्रम आसा आमचे भारत सरकारचे मंत्री दुर्गादास उईके ह्या कार्यक्रमाक येता आणि आमचे माननीय मुख्यमंत्री ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसतले आणि बाकीचे मंत्री सभापती बाकी सगळे आसतले। आणि त्यामुळे की आमी जो टार्गेट धरिल्लो की बिरसा मुंडाचें व्यक्तिमत्व की समाजातल्या शेवटच्या घटकापर्यंत पावप आणि तातूंतल्यान बिरसा मुंडाचें व्यक्तिमत्व घेवन आदर्शत अशे कितलेशेच नागरीक आसा समाजामध्ये उबे रावचे आणि जेणे करून आसा न्ही की गोंयच्या विकासा खातीर खूब मोठें योगदान दिवचें। आज आमकां स्वातंत्र्य करपाचें आमकां लढ्याक भाग घेवपाची संदी ना आमकां, पण समाजाचे जे प्रश्न आसा ह्या प्रश्नांचेर लढप आणि सद्वीक बुद्दीन जे आसा बरें काम करप।
हेल्मेट तुझे येलो येऊ ये देशभरात जो भगवान बिरसा मुंडा आसा हेची 150वी जयंती जी आसा ती मोठी उत्सवान साजरी केल्ली वयता आनीक वेगवेगळे आचार विचारान वाडलेलो आनीक अवघ्या 25 वर्सांचेर ब्रिटिशाच्या खंय तरी हुकुमताक बळी पडलो असो भगवान बिरसा मुंडा हेणी झारखंडाक खंय तरी एक आपलें अस्तित्व दवरलें जल जंगल हें खंय तरी सांबाळपा खातीर तो झटलो आनीक ब्रिटिशां विरोध इंग्रजां विरोध तेणी लढो दिलो आनीक एकाकी अशी लढत आपल्या सगळ्या दोस्तांक घेवन तेणी खंय तरी एक यश मेळयलें हें करता आसतना तो जेन्ना इस्कॉला वयतालो तेन्ना बिरसा डेवीड हें ताका नांव हें करचें पडलें आनी तो जेन्ना इस्कॉला जेन्ना एंट्री मारली जेन्ना ताका एडमिशन मेळ्ळें तेन्ना डेवीड जेन्ना ताका हें केलें आनी तेन्ना खंय तरी आमी म्हणटा धर्मांतरण चलतालें हें ताका पसंद नासलें तेन्ना तेणी तें इस्कॉला सोडलें आनी आपलो झारखंड किंवा आपलो तो प्रभाव वाचोवपा खातीर तो इंग्रजां विरुद्ध लढलो आनी आयज तेजें भगवान बिरसा मुंडा हें ताका नांव पडलें आसा भगवान ही उपाधी ताका लोकांनी झारखंडच्या लोकांनी दिल्ली आसा आनी आयज भगवान बिरसा मुंडाचो खंय तरी पुतळो तुमकां झारखंडाक एक भव्य असो दिसून येता तेच पळय आयज देशभरान गेल्ल्या वर्साक फक्त 4 मतदारसंघाक ह्या रॅलीचें आयोजन केलें पूण ह्या वर्सा संपूर्ण गोंयांक भितर ह्या रॅलीचे भगवान बिरसा मुंडाचे 150वी जयंती ही साजरी केल्ली वयता आयज सांगेर आमदार जो आसा सुभाष फळदेसाय तसोच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय रमेश तवडकर सभापती यांची हस्तुकी फ्लॅग होस्टिंग जावन हांगा जी रॅलीची हांगा सुरवात केल्ली आसा ही जी रॅली आसा ती सांगे वाडे नेत्रावळी थंय रिवण आनीक लास्ट जामावले हांगा ती सांगता जावपाची आसा आनी विविध कार्यक्रम जे आसा सांस्कृतीक कार्यक्रम जे आसा तेंचें आयोजन जे आसा तें जामावली दवरलें आसा म्हणटरी एक आचार विचार घेवन चलणारो असो भगवान बिरसा मुंडा हेजो खंय तरी आयच्या युवकांनी तेजो विचार जो आसा तो आत्मसात करपाक जाय असोय उलो सभापती तवडकरान मारलो आसा इन गोवा खातीर उलयली